भगेवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. इसाया प्रवाद पुस्तकान 28:9 ओळ 3 आमकां अशें म्हणटा. आयजाय चॅप्टर 49 वर्स 3. इस्रायला तूं म्हजो सेवक. इस्रायला तूं म्हजो सेवक. तुज्या उदेशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो. तुज्या उदेशी आज म्हजी महिमा दाखयतलो. म्हज्या मगाच्या न्हू जरमया प्रवाद पुस्तकान 28:5 आमी आयकला. तूं आवयच्या गर्भान रसच्या आदी देवाक तुज्या विशयान कळीत आसलें आनी ह्या मनशाद्वारे ह्या संवसार येवचे म्हणून ती देवाची मांडावळ जावन आसली आनी देवान तुका एक अद्भुत आनी विचित्र रुपान रचला आनी तुका ताणें विसरून काडला. देवान तुका अद्भुत आनी विचित्र रुपान रचला. अद्भुत आनी विचित्र रुपान रचला. पळय ताच्या बरी तूं न्हय. पळय विंगड रितीन देवान आमकां रचला. म्हज्या मगाच्या न्हू रचल्या देवाक पोशिचें म्हण कळीत ना गी. रचल्या देवाक तुका चलोवन वरयचें म्हण कळीत ना गी. रचल्या देवाक तुका सांबाळीचें म्हण कळीत ना गी. रचल्या देवाक हर एक दिसा तुज्या आदारा पावाचें म्हण कळीत ना गी. रचलो देव व्हरतो जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू आमची पातळी देव खंय आसा. देव कित्याक म्हजें मागणें आयकना म्हण आमी घडये घडये चिंतच्या बोरला. रचला देवान जाला तो देव आज आमकां पोसतलो. त्या खातीर तोबीत म्हणटा न्ही आपल्या पुता तोबियास सांग. तोबीत चॅप्टर 4 वर्स 20. तोबियास म्हज्या पुता तूं भिया नाका. तूं भिया नाका. आमकां रचलो देव आमच्या सांगात आसा. त्या देवान इस्रायल परजेचे मागणे आयकले. परतून म्हणटा त्या देवान इस्रायल परजेचे मागणे आयकले आनी कश्ट जाले आपल्या लोकांक थंय तो तेणें भायर काडले. मात्र न्ही वाटेर मेळच्या त्या दर्याक तेणें विंगड केले. फारेवेच्या सगळ्या पावसांत देवान तांकां राखून सुरक्षीत पलतडी पावयल्या जाल्यार पलतडी पावल्या वेळार भुकेचोळा मान्ना दिला जाल्यार
भुके चेडवा मान्न दिला जाल्यार ताणे चेडवा खडपांतले उदक दिला जाल्यार खडपांतले उदक दिला जाल्यार तांकां आशा आसली मांस खायचें म्हणून ते मांस तांकां दिला जाल्यार तसो देव न्हय की मेट्टा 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 तुज्या तो पावनागी पावनागी आमचो बाबार दंडलते आसा आमची चिंतना खंय वार रुपते आसा म्हज्या मोगाचें न्हू आमची चिंतना दृढ करया आमी कांटाळ्ळा जावं फो जिवितान आमी कांटाळ्ळा जावं फो एकच कडेन काम कर आमी कांटाळ्ळा जावं फो आमी कांटाळ्ळा जावं फुरो कुटुंबा जिवितांत आमी कांटाळ्ळा जावं फुरो म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या संवसाराच्या थोड्या वस्तूंत आशेन आज आमी आमचो पूर्ण भावार्थ सुम्याचेर दवरूंक जाय म्हज्या मोगाचें न्हू आमचो पूर्ण भावार्थ सुम्याचेर दवरीची जाल्यार पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागूंक जाय हर एका दिसा हे पवित्र आत्म्या म्हाका जाणवायन भर पवित्र आत्म्या मावस्क जाता म्हज्या मोगाचें इजी न्ही एक दीस आमचो भावार्थ ग्रोथ करून मुखार वरिचेर इजी न्ही मागण्याचो आसूं दी उपास करतलो आसूं दी पवित्र सक्रामेंताला बसतलो आसूं दी कोणीय व्यक्ती आसूं दी एक दीस तेजो भावार्थ ग्रोथ करीत जाल्यार आमकां देवाचो आनी पवित्र आत्म्याचो आदार जायचे नाजाल्यार संवसार हर एक कडेन नेगेटीव म्हणटा हर एक कडेन नेगेटीव म्हणटा आज तशें जालें तें अशें जालें ती कितें जालें तुवें तशें जातलोय ना नेगेटीव आमी भितर सरचें नाका पॉजिटीव आमचो देव जावन आसा हर एक कडेन म्हणटा गे हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा आज उतर म्हणटा की तुजे उदेशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो तुजे उदेशी तुजे एकला उदेशी जावं फुरो तूं बापय जावं फुरो तूं आवय जावं फुरो तुजो पूत जावं फुरो तुजें धूव एकल्या उदेशी आज म्हजी महिमा दाखयतलो एका भयणीन सुमार 67 इयर्सच्या भयणीन तिची टेस्टमनी म्हाका दिल्ली उडास आसा आमी भाव भयणी 100 जाणां भाव भयणी आमी दुबळ्या कुटुंबाची कश्टान आसली हांव मालगडी भयण आनी सगळे धाकटे आनी म्हजी मम्मी डॅडी सगळे कुलीच्या कामाची ती कितें करचें म्हणलें मम्मीन शिकयल्ले एक कोंताचो तेर्स ह्यो कोंत म्हज्या हातांत आसले 16 वर्सां जाता आसतना आमकां शिकप तितलें ना हांवें निर्धार केलें की बॉम्बे वयचें म्हणून मोरयेमायेच्या आदाराद्वारी हांव बॉम्बे एका बऱ्या घरांत बॉंगल्यांत कामाक लागली आनी थंय ताणें म्हाका बरें करून पळयलें आमचे कश्ट ताणें समजून घेतले आनी म्हज्या 5 जाणां भाव भयण्यांक शिकोवंक जावं फुरो आनी कितें करूंक म्हाका ताणें आदार दिलो सुमार 19 इयर्साचें आसतना ती अमेरिका सटल जावचेर ताणें चिंतलें आनी त्या वेळार निमाणें म्हाका विचारलें तूं येताय आमच्या सांगाता येस म्हणलें हांव त्या गांवांत गेली ब्रदर आज त्या गांवांत हांव एका बऱ्या हुद्द्यार आनी सिटीजनशिपार आसा म्हज्या 5 जाणां भाव भयण्यांक आपुरबायेन शिकयले ह्या बऱ्या ग्रेडीर पावली ती बऱ्या हुद्द्यार पावली ती बऱ्या जाग्यार पावली ती ब्रदर आज हे सगळें केलें म्हज्या मोगाळ मायेन मोरयेन म्हज्या विरोण्याक कान दिली आज कांयच नातल्या म्हाका तिच्या पुता जेजू क्रिस्त रात आनी दीस तिणें मागूंक सुरू केलें कांयच नातलें आमचें कुटुंब आज टॅपाचें घर भाव भयणी पुरो वेल सेटल जावन आसा बऱ्या हुद्द्यार बऱ्या जाग्यार ती आसा कांयच नातलें आमचें सगळें कुटुंबाक असो ह्या कुटुंबाच्या आवयन जेजू लागीं मागून आमकां वयर काडलें आज उतार अशें म्हणटा की तुज्या उदेशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो रिटा म्हणल्यार भयणीच्या उदेशी 5 जाणां भावांक आनी भयण्यांक आपली देवान महिमा दाखयली कोणा उदेश एका भयणी उदेश पळया ते गट हातीर आनी प्रत्येक काशाची वणत करून देवान तिका उबें केलें खंयची सकत तिच्या जिविता आड येवंक देवान दिवना कित्याक तुका पोशिचें जाल्यार तुका सांबाळीचें जाल्यार तुजें घर वचल्या हुद्द्या पावयचें जाल्यार आज कोणाचो तूं आदार सोदून आसाय की ना तुज्या देवाक एक क्षणीक जावन आसा तुजो देव तुज्या मोदे उबे रावतलो तुज्या मोदे आसल्या व्यक्तीक तो उबें करतलो वचल्या पावंड्यार पावयतलो थंय जावन सगळ्या कुटुंबाक बाचावी लाभतलीच त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आमी मनशा लागीं अशें म्हणटा चड वेळ
आमकां आदार जाय. ताणें आदार दिवना म्हाका, ताणें हेल्प करूना म्हाका, ताणें अशें म्हणलें, ताणें म्हाका फसयलें, ताणें नांव पाड केलें. सोडा. हर एक दीस तुज्या आदारा पात्र हो जेजू न्ही गी. आज तुवें सांगात आसा होच जेजू न्ही गी, तुवें सांबाळटा आसा होच जेजू न्ही गी. हर एक दीस तुका प्रिपेर तयार करता आसा. कित्याक आमी ह्या संवसारांत भिवन चलोवंक जाय. ह्या संवसाराचे वस्तू आज आमचें मोत आमी दृढ करया, आमचें जिवीत आमी घट्ट करया. सुम्या ते आज उतार परतून म्हणटा की तुज्या उदेशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो. आज लोकांनी तुका शी म्हणला जावं फुरो. आज लोक म्हणटा वो खंय आनी वयर येवचें आणे, वो लायफांत वयर येना अशें म्हणला जावं फुरो. तुज्याच उदेशी देव आपली महिमा तुज्या कुटुंबांत दाखयतलो, तुज्या कुटुंबांत दाखयतलो. आज तुजी भुरगीं बाळां रडटा जावं फुरो, तुज्या बायल चिंता केदां आमी वयर येवचें, केदां आमचें कुटुंब हे बऱ्या मट्टाऱ्यान पावता, केदां आमकां बरें घर मेळटा, केदां आमचें रीण फारीक जाता. तुज्याच कुटुंबांतल्या एका सांद्याक देव वयर उबारतलो. पळया, कुटुंबांतल्या सांद्या जुजेकच देवान इजिप्टाचो कारभारी करूं नागी. परतून म्हणटा तुज्याच कुटुंबांतल्या सांद्याक जुजेकच इजिप्टाचो कारभारी करूं नागी. त्या जुजेद्वारी बापायक आनी सगळ्या भुरग्यांक बरें जेवण, संवसारांत दुकोळ आयलारी देवान तांकां राखून व्हरूं नागी. जावं फुडें एकल्यां गाच चिंतलें, आनी जिवशी मारी चिंतलें, आनी फोंडांत उडया म्हणलें, आनी विक्या म्हूण चिंतलें, जायतें जालां. सोडा जाल्यार त्या कुटुंबाक एक आदाराक जुजेकच म्हूण देवान विसरून काडूं नागी. त्या कुटुंबाच्या उदरगते खातीर मात्र न्ही, सगळ्या राष्ट्रांतल्या सुवातेर आसता दुकोळ पडल्या हर एक गांवच्या लोकांक जुजेद्वारी बरो खाणां वरो मेळूं नागी. म्हज्या मोगाचें न्हू, तूं तुज्याच कुटुंबांत वयर येवचें मात्र न्ही, जावं फुरो त्या वाड्या जमतेन, जावं फुरो तुज्या एरियान, जावं फुरो समाजेन परतून देव तुका वयर उबारतलो. त्या खातीर आयचो दीस बावरतान आमी जेवया, आयचो दीस बरोवचेन आमी जेवया, आयचो दीस पातयेन आमी जेवया. आनी देव तुज्या बंगलेक आसा मात्र न्ही, तुज्या आदाराक तो पावतलो. सगळे म्हज्या फाटल्यान इसाया प्रवादी पुस्तकां 28:9 ओळ 1 2 3 सगळे सांगाता. विचार आपुरबायन उसार म्हणया, द्वीपानो म्हजे आयकून घेया, द्वीपानो म्हजे आयकून घेया, द्वीपानो म्हजे आयकून घेया, द्वीपानो म्हजे आयकून घेया. पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चिंत दिया, पयशिल्ले लोकांनो म्हाका चिंत दिया, पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चिंत दिया. पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चिंत दिया. हांव जल्मोच्या आदी, हांव जल्मोच्या हांव आदी, जल्मोच्या आदी हांव जल्मोच्या आदी सर्वेस्पर म्हाका आपयलो. सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. वर्ड क्लेम कर म्हणा, हांव जल्मोच्या आदी, हांव जल्मोच्या आदी सर्वेस्पर म्हाका आपयलो. सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. हांव जल्मोच्या आदी सर्वेस्पर म्हाका आपयलो. कित्या खातीर? प्युअर आमचें जिवीत वेस्ट करूंगी न्ही की अनिश्कळ वाटेन चलोवंगी, तेच वायट सांपडोवंगी न्ही, तेच संवसाराच्या फितीस म्हणा वळख जावंगी न्ही. त्यो उदारगते पावचे, त्यो त्या पावंड्याचेर आसाचे, त्यो त्या जाग्याचेर पावचे. आज म्हज्या मोगाचें न्हू, आमची मोत अस्कात जाल्यार कित्याक म्हळ्यार आमी संवसाराक ध्यान दिता आसा. देवाच्या भिरांतीन सारशी जाला, देवा ते वंदवंत तूं जे ते वयसला, देवाचे तूं सावळें तूं राव ते वयसला. परतून म्हणटा आमची मोत अस्कात जाते आसा, आमची मोत चंचल जाते आसा, आमची मोत एडिक्शन ते परतून येते आसा. कित्याक म्हळ्यार देवा थंय आमची नदर आमी लावना, देवाच्या मोगा आमी साकोवंक ना. आमी वर्सांची क्रिस्तांवांनी आज जल्मले नवे क्रिस्तांव आमी जायचे. हर एक दीस आमी नवी जायचे, हर एक दीस आमी नवी जायचे. काल 15 वर्सां कितें जालां तें सोडा, तें सोडा. 20 वर्सां पयलीं कितें जालां तें सोडा. कितल्या वर्सां हांव क्रिस्तांव म्हणल्याच्यान की त्या दाळांत हांव क्रिस्ता थंय गूण रितीन वळखता तें इम्पॉर्टंट जावन आसा. कितें हांव क्रिस्ता गूण रितीन वळखता. Psalm 34:8 म्हणटा की साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. साका साका होडना. आमी जिवितां फेडप जाला, आमचे जिवीत होप ना, भरोसो ना, जावं फुडें येदो मातशें कांयच जावना. देव एक दीस वयर उबारतलो. इतले वर्स सगळी गडिता तूं विसरून वयतलें. पळया जुजेक कशें देवान वयता काणी न्ही, देवान केल्ली एक खुणा जावन आसा.
परत मुखार आमी या. हांव जल्माच्या आदी सर्वेस्पर म्हाका आपयलो. हांव जल्माच्या आदी सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. हांव जल्माच्या आदी सर्वेस्पर म्हाका आपयलो. हांव जल्माच्या आदी सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत हांवन म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत हांवन म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत हांवन म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत हांवन म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत हांवन म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत हांवन म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. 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 आनी आपल्या हाताच्या सावळेंत आनी आपल्या हाताचे सावळेंत आनी आपल्या हाताच्या सावळेंत आनी आपल्या हाताचे सावळेंत म्हाका लिपयलो. म्हाका लिपयलो. म्हाका लिपयलो. म्हाका लिपयलो. ताणें म्हाका ताणें म्हाका ताणें म्हाका ताणें म्हाका भाजल्या बाणा सारक्यो केलो. भाजलेल्या बाणासारको केलो. आनी आपल्या पोत्यांत आनी आपल्या पोत्यांत म्हाका लिपोवन दवरलो. म्हाका लिपोवन दवरलो. ताणें म्हाका म्हळें, ताणें म्हाका म्हणलें, इस्रायेला इस्रायेला, तूं म्हजो सेवक. तूं म्हजो सेवक. इस्रायेला इस्रायेला, तूं म्हजो सेवक. तूं म्हजो सेवक. इस्रायेला इस्रायेला, तूं म्हजो सेवक. तूं म्हजो सेवक. तुज्या उदेशी तुज्या उदेशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो. हांव म्हजी महिमा दाखयतलो. तुजे उदेशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो. तुजे उदेशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो. तुज्या उदेशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो. तुज्या उदेशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो. हालेलुया. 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 अर्गा तुका सुम्या जेजू. अर्गा तुका सुम्या जेजू. अर्गा तुका सुम्या जेजू. अर्गा तुका सुम्या जेजू. पदवी तुका सुम्या जेजू. पदवी तुका सुम्या जेजू. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा गेल्या वर्सा तिच्या आवयचे हेल्थ कंडिशन मस्त क्रिटिकल आसले आनी सुमार 12 दीस ती ICUन एडमीट आसली. तांणी समेस्तांनी बरवसो सांडलो. त्या वेळार तांणी डिवायन मर्सी म्हाका पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना मागोवन आसली. कीर्तन 120:1 तशेंच कीर्तन 130 आनी जॉबाचें पत्र चॅप्टर 42:2. आनी तशेंच सकाळी 2 परां आनी सांजेच्या मागणान ती भाग घेतली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती कळनासतना तिच्या खातीर दुखां गळोवन मागोवन आसली. आनी आज्या पितरान म्हणल्यार बरी देवान तिका पेखवणी दिल्या आनी तिची संपूर्ण भलायकी पाटी दिल्ल्या देवाक ती काळसतावन अर्घां दितात. तांचे दुसरें टेस्टिमनी अशें आसा. तिच्या घोवाक काम नासतना सबार तेंपातावन तो कश्टो नासलो आनी सबार कडेन इंटरव्यू दिल्यारी कोणाचे कांयच रिस्पॉन्स नासले. त्या वेळार तांणी डिवायन मर्सी म्हाका पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना मागोवन आसली. फकत 4 म्हयन्यांनी ताका इंटरव्यू कॉल आयली आनी तो सिलेक्ट जालो. इतले व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक ती काळसतावन अर्घां दितात. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण मुंबयतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिचो घोव पॅरालिटीक जावन आसलो आनी सबार वर्सां तावन तो कश्टो नासलो आनी एका दिसा ती गांवांत गेल्ल्या तवळ तिचो घोव अचानक 3 वरांचे मागणे आयकतना पडलो आनी तांणी कितले उठयल्यारी ताच्यान उठोंक जालें ना. तवळ तांणी खाटीर न्हिदायलो आनी ताचे उपरांत ती ताच्या खातीर वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करन आसली आनी 2 मिनिटांनी तो उठलो आनी परत पयल्यांचे बरी ताणें चलोवंक सुरू केलें आनी येदे व्हड आजाप ताच्या जिवितांत धन्य देवान केल्ल्याक ती काळसतावन अर्घां दितात. आनी ती प्रत्येक तरान 3 वरांच्या मागण्याच्या आराधना वेळार मागिल्ल्याक आनी देवाच्या उतराद्वारी ताका सकत मेळ्ळी म्हणून सांगूंक खुशी व्हरतात आनी परत एक फावटी देवा काळसतावन अर्घां दितात. या इकडे वाचच्या आमच्या मगाच्यानो एफेसकाराच्या पत्रांत 21:4 आणि 5 इकडे वाचच्या एफेशियन चॅप्टर 1:4-5 इकडे वाचच्या आम्ही ताचे समोर आम्ही भाग्यवंत आणि खातावीण आम्ही जावच्याक भाग्यवंत आणि खातावीण जावच्याक संसाराचे स्थापने संसाराच्या स्थापने आधीच क्रिस्ता थंय ताणे आमकां विंचल्या. क्रिस्ता थंय ताणे आमकां विंचला. कोणा ते आमकां ताणें विंचला?
क्रिस्ताते कोणा ते आमकां ताणें मिसला क्रिस्ताते कोणा ते आमकां ताणें मिसला क्रिस्ताते क्रिस्ताच्या बगर आमच्यान कांयच करूंक जायना क्रिस्त आरंभ क्रिस्त अंत्य क्रिस्त आल्फा क्रिस्त ओमेगा क्रिस्त काल आसलो क्रिस्त आज आसा क्रिस्त फाल्यां आसा क्रिस्ताच्या भायर कांयच करूंक जायना ना म्हाका न्हू जोशुआ म्हणल्या भावान कॅनडात हांव हे टेस्टमनी ताणें धाडिल्ली अशी आसा जोशुआ म्हणलो भाव कोडयाचो आनी कॅनडा शिकोवंक म्हण गेलो पार्ट टायम काम सोदले खंय गेले त्या पार्ट टायम काम मेळोंक ना आनी हर एक दिसा मम्मी आनी भुरगो म्हणून हर एक दिसा मागणी आयकतात ती आनी थंय 3 वरां हांगा 5.5 मागणी कंटिन्यू त्यो आयकून आसूं थोड्या दिसांनी हप्ते 4 दीस काम मेळ्ळें आनी म्हजे 3 दीस ऑफ आसलो ताका ह्या 3 दिसां तो हर एक दिसा सकाळी मिसाव येतालो आनी इगर्जन कितलोय वेळ ताणें बसचें आनी मागचें हे भावान दिले टेस्टमनी अशी आसा की 300 सुवातेर हांवें इंटरव्यू दिले खंय म्हाका काम मेळोंक ना जाल्यार एक सुम्याले मागले सुम्या म्हाका काम दिता जाल्यार तुवें दिवचें आनी त्या सुवातेर शांती समाधान आसाचें मात्र न्ही त्या सुवातेर खंयची अडखळ्यो म्हज्या जिवितांत आसूंक नजो तुवें म्हाका बऱ्यांतल्या बरें काम दिवचें आनी हो भाव टेस्टमनी दिवन अशें म्हणटा की ब्रदर हांवें खंयच्याय चेडवांच्या जावं खंयच्याय वायट संवेच्या हांव वस्तू बली जावना हे पवित्रपणाचें जिवीत ह्या कॅनडांत हांवें जियेलो हप्त्या 3 दीस हांव मिसाव येतालो विस्वासीपणे सुम्याले बसून मागतालो सकाळच्या मागणे आयकतालो दनपाराची आराधना भाग घेतालो म्हजी मम्मी सदांच म्हज्या खातीर मागताली हर एक दिसा म्हणटाली म्हजी मम्मी पुता वायटा सांपडना जावच्या हर एक दिसा हांव तुज्या खातीर मागता आवय बापाय न्हू पारगांवांत तुमच्या भुरग्यांक स्टडीसा धाडला वयस जाल्यार कामाक धाडला वयस जाला हर एक दिसा मागोवंक जाय तांची जोड पयशे आमकां इम्पोर्टंट आसा वय जावं फुरो ताच्यान चड आनी चड तांचो आत्मा इम्पोर्टंट जावन आसा हर एक सद्या मागोवंक जाय सम्या म्हजो भुरगो वायट वस्तू चलना जावच्या वायट बंदखणी सांपडना जावच्या बेबद्यापणां पडना जावच्या अनिश्कळपणाच्या वाटेर चलना जावच्या वायट इश्टा खातीर पडना जावच्या ड्रग एडिक्ट जायना जावच्या खातीर हर एक दिसा ताचो आत्मा बचाव कर सम्या म्हणून हांवें आनी तुवें आवय बापाय जावन आसता हांवें मागाचें हांव सकाळीं उठला तशें हांतुरणार म्हज्या मोगाचेर म्हजी भुरगीं त्या कांय जाणां ल्हान आसात पयल्या हांवें वर्गांत येवचो दिसा खातीर पवित्र आत्म्याचो आदार मागचो मागीर मागचें सुम्या आज म्हज्या भुरग्यांक तुवें राखून उरचें म्हज्या भुरग्यांचो आत्मो चिन्ना कुडकुडीचे विश्वे तुवें राखून उरचें ती अस्कत नेणटी भुरगीं ती सुम्या तुवें राखून उरचें मागीर उरली सगळीं पेटिशनां मागीर म्हज्या एवरी डे हांव मागता म्हज्या मोगाचेर मागची गरज कित्याक संवसारांत आज अडकळ्यो अडचण्यो उणेपण अस्कत काय सांकळे जायत्यो आसात म्हज्या मोगाचेर न्हू जोशुआ म्हणल्या भावान दिल्ले टेस्टमनी हर एक हप्त्या 3 दिसा मिसाव येतालो टायम मेळ्ळो मिसाव येतालो बसतलो जेजू मुखार आनी जेजू लागीं उलयतलो ब्रदर आतां म्हाका सुम्यान अशें एक इतल्या बरें 300 इंटरव्यू दिली त्या मागीर देवान काम दिलें की ज्युनियर प्रोजेक्ट मॅनेजर जावन उसल्या हुद्द्यार देवान म्हाका बरें काम दिलां ब्रदर आज आशिल्ल्याच्यान की चड देवान म्हाका दिला चिंतल्याच्यान की चड देवान म्हाका दिला देव तुवें म्हाका लिमीट दितालो न्ही काम जाय काम दिलें तशें न्ही बऱ्यांत तें बरें कित्याक देव बरो आनी बरें तो ते जिवितांत तो करनासा त्या खातीर हर एक दीस तो बरें तो आपल्या भुरग्यांक दिवन आसा म्हज्या मोगाचेर न्हू हो भाव जोशुआ म्हणटा की ताणें मागलें देवा जोशुआ खंय गेला रे जोशुआ सांगता तूं आसलो देव जावन आसाय हांव कॅनडा आयलां म्हज्या सांगता तूं आसाय तुवें म्हाका राखून उरयचें तुवें म्हाका सांबाळून उरयचें तुवें म्हज्या आदारा पावचें तुवें म्हाका सगळ्या वायटांत निवारचें एका वर्सान देवान ताका त्या पावंड्यार व्हरून पावयलेस म्हज्या मोगाचेर न्हू आज बऱ्या हुद्द्यार बऱ्या सुवातेर हो भुरगो बऱ्या जाग्यार काम करनासा आज उतार म्हणटा की आमकां एफेशियन्स चॅप्टर 1
वर्स 4 to 5 परत एकडी वाचया आमी एफेसियन्स चॅप्टर 1 वर्स 4 to 5 वाचया आमी ताचे समोर आम्ही भाग्यवंत आणि ताच्या खातावीण समोर जावच्याक आम्ही भाग्यवंत आणि खातावीण जावच्याक खातावीण जावच्याक संसाराचे स्थापने खातावीण आधीच जावच्याक संसाराचे स्थापने संसाराच्या आधीच स्थापने आधीच क्रिस्ता थंय ताणे संसाराच्या स्थापने आधीच क्रिस्ता थंय ताणे क्रिस्तात ताणे आमकां विंचल्या आमकां विंचून काढल्यात क्रिस्तात ताणे आमकां विंचून काढल्यात पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 22:1-15-16 उतार अशें म्हणटा की बगर तुमकां आपण दिल्लो देव जसे भाग्यवंत तशे तुमी सर तुमच्या सालींत भाग्यवंत जाया पवित्र पुस्तक असं म्हणटा पवित्र पुस्तक बरोवन आसा हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जाया हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जाया आज जण एकल्या भाग्यवंतपणाचें इनाम उदरगतपण भाग्यवंतपणाचें इनाम म्हज्या मोगाचें न्हू तुमी हातां घेतलें काम तें पोंता पावता जावं फॉर एक संवय तुवें जिवितां सोडूंक ट्राय करताय एक संवय तूं भायर येतें भाऊ जोशवा एक तरणाटो जावन आसलो कॅनडा पावता आसतना दोळ्याची पुस्तणी जायती आसली त्या सुवातेर गमत काय कुशाल काय DJ आनी कितें जायते आसले ताणें पयले फुडारा खातीर मागोवंक सुरू केलें हे पवित्रपणान जिवीत तो जियेलो आवय इंडियांत ती मागोवंक सुरू केलें तिणें तोय हर एक दिसा सुम्या समोर बसलो आनी सुम्याले उलोवंक लागलो सुम्या समोर कोण बसता सुम्याले कोण उलयता तो सुमी ताका पवित्र आनी पवित्र आनी पवित्र करता मात्र न्ही की त्याच गांवांत आज म्हज्या मोगाचें न्हू ज्युनियर प्रोजेक्ट मॅनेजर जावन देवान ताका बऱ्या पावंड्यार विंचून काडलो त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या भाव भयण्यांनो खंयच्याय कंट्रींत तुमी आसा जावं फुरो हायर स्टडीक तुमी गेला जावं फुरो भाग्यवंतपणान जिवीत आपणया त्याच सुवातेर देव तुका थारोवणी दितालो त्याच सुवातेर खंय तुवें पांय तेंकले ती भूंय तुज्या अधीन दितालो म्हळ्यार त्याच जाग्यार त्याच कंट्रींत तुका सिटीजनशीप बरें काम तुका प्राप्त करतलो देव विस्वासी आमी अविस्वासी जावचे नाका देव विस्वासी आमी बेविस्वासी जावचे नाका आज तुका त्या गांवांत देवान वेला चला तो गांव तुज्या हातांत दितलो म्हज्या मोगाचें न्हू आज त्याच गांवांत तुज्या उदरगतीक देव पावयतलो आज तुका बरें काम दिलां वयसला त्याच कामांत उदरगतीच्या पावंड्यार पावशेरी देव तुका राखून सांबाळ व्हरतलो त्या खातीर आज हे भाग्यवंतपणाची जिवीत जिवया पवित्रपण आपणावन घेवया देव तुवें हातां घेतल्या सर कामाचेर आशिर्वादीत कर येदो पर्यंत जावं फुरो तूं सोलवाले परतून 0 येवन पावलय जावं फुरो 80 रस्ते 0 येवन पावलय म्हण सोड सोड अनेक चान्स आमच्या जिवितान आसा हो संवसार आसता पर्यंत अनेक चान्स रिपेंडन्स पश्चाताप करया पवित्रपण आपणावन घेवया मुखार या आमच्या सांगाता देव आसा देव रायट टू वाट तुका उक्तेकान दितालो आमेन एकडे आमचे दोळे धांपया आनी मागया वळा मोगाळा बापा तुज्या हातांत आमची जिवीत समर्पिता बापा अपवित्रपणान आमी जिवन उंचल्या हुद्द्यार जावन आमी सकयल पडल्या ताणें सकयल घालें हाणें सकयल घालें ताणें अशें केलें आमी चिंतच्या बदला म्हज्या अस्कत काय द्वारी देवान म्हाका विशाल जागो दिलो म्हज्या एका पातकाच्या संवये द्वारी थंय तावनी हांव सकयल पडलो उडास्क जावं फुरो तुवें जिवितांत जायते पावंडे देवान दिले एकान तूं फेल जाले अनेक वाट दिला देवान थंय कितें तुज्या अस्कत काय द्वारी तूं सकयल पडले अनेक वाट दिली थंय तूं अस्कत सकयल पडले आज सकला 0 म्हणल्यार पावंड्यार येवन तूं पावलाय एकडे आमचे दोळे धांपया सकाळीच्या वेळा त्या सोम्या लागीं मागया 0 तावन परतून अनेक वाट दाखोवन तुका त्या सुवातेर हिरो करूंक देवाक इम्पॉसिबल म्हणलें कांयच ना 0 पावंड्यार थावन आज त्या पावंड्यार हिरो करून उबें रावंक देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना तुज्या जिवितांत तुवें देवाक हिरो करूंक जाय तुज्या जिवितांत तुवें देवाक हिरो करूंक जाय तो देव सगळी वाट तुका उक्तेकान दाखयता देवाक हिरो करचें म्हणल्यार अपवित्रपण सांडून पवित्रपणान तुवें देवासान चिपकोन रावूंक जाय कोण जेजू उंच मारता आनी ताचेर नदर लायता तो केदीं सकयल पडचो ना मोगाळा बापा आज आमी मागता आयसीयूंत आसल्या वेंटिलेटर आसल्या मरणाच्या तणेर आसल्या लास्ट स्टेजीर आसल्या आज कश्टान वळख जाल्ल्या काम नासतना रिणा वयर रीण मुकली वाट कळीत नासतना
खंयची वाट नासतना आज ब्लॉक सकयल पडल्या हर एकला व्यक्ती तुझ्या बरोबर बारता तुझ्या भाग्यवंत आणि अमोलिक रक्तान जण एकल्यांक नितळ कर, अभिषेक कर, अनॉइंट कर. तुझी दैवी सकत तुझ्या भुरग्यांचेर वतय, तुझ्या रक्तान नितळ कर, ब्लस कर, अनॉइंट कर म्हणून आज मी तुझ्याला परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आज सोनवाराच्या दिसा मार्चच्या 28 तारखेर सेक्रेट हार्ट चर्च महाकाली अंधेरी हांगासर दुसऱ्या दिसाची रेतीर जावन आसा सांजेर 7 वरां तावन 10 वरां पर्यंत. हे ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच फाल्यांच्या दिसाई मार्चच्या 29 तारखेर सांजेर 5:30 तावन 10 वरां पर्यंत निमाणे दिसाचे रितीर जावन आसा सेक्रेट हार्ट चर्च महाकाली अंधेरी. विशेष मागणे भुरग्यां खातीर तरणाटे खातीर आसतले. जण एकली येया, सांगा एकामेका ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमेन. ह्या सर मांडवळी खातीर सांगाता मेळून आमी मागया आनी च्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या भयणीच्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या भयणीच्या दुवेक डिलिव्हरी जाल्या 11 म्हयन्यांनी मस्त सीक पडली आनी चलोवंक जेवंक कांयच तांकां नातले. टेस्ट केल्यार पुरा रिपोर्ट ताचे नॉर्मल येतले आनी धाकटेर कांयच पिडा ना म्हूण सांगून आसली. त्या वेळार ती मस्त खंतीन आसली आनी तांणी डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती खळनासतना मागोन आसली. प्रत्येक तरान ती आराधनान खळनासतना भाग घेवन आनी तिच्या खातीर मागोन आसली आनी देवान तिका संपूर्ण पिकवणी दिल्या म्हणून ती काल संतावन आज देवाक अर्घां दितात. एक 79 इयर्साचो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. ताका कॅटरॅक्ट सर्जरी जाल्ली एका दोळ्याक, तशेंच ताका ग्लुकोमाचे ट्रीटमेंट जावन आसले आनी 16 मार्चांत तो कॅनोसिस रिट्रीटाक आयिल्लो आनी त्या वेळार ताच्या दुसऱ्या दोळ्याच्या भलायके खातीर तो मागोन आसलो आनी ताच्या उपरांत ताणें दाक्तेरासाशी वचून ताची दोळ्याची तपासणी केली आनी दाक्तेरान पुरा एग्जामिनेशन जाल्या उपरांत ताका म्हणलें कॅटरॅक्ट नॉर्मल आसा आनी कांय सर्जरीची गरज ना आनी ग्लुकोमा आनी ताचें हाय प्रेशर उणें जालां आनी रुटीन चेकअपाक आयल्यार जालें 3 म्हयन्या उपरांत म्हणून आनी ताका भलायकी दिल्ल्या देवाक तो काल संतावन अर्घां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एक साक्ष अशी आसा. तांच्या आवयक युरिनरी ट्रॅक्ट इन्फेक्शन आसलें आनी तिच्या किडनी स्वेलिंग आसलें आनी तिचें सिट्युएशन मस्त डेंजरस आसलें आनी त्या वेळार तिका इमिडिएट हॉस्पिटलाक एडमीट करचें पडलें. इन्फेक्शना वरवीं तिका हिंव खावन ताप येतालो आनी त्या वेळार तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालन थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती खळनासतना मागोन आसली. तशेंच सकाळीं 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यांत भाग घेतली. प्रत्येक तरान आराधना वेळार ती तांच्या आवय पासत दुखां गळोवन मागोन आसली आनी आजाप म्हणल्या बरी तिच्या आवयक देवान पेकवणी दिल्या. तिचे सगळे रिपोर्ट्स नॉर्मल आयल्यात आनी ती म्हणटात ही एक व्हडलें आजापत जाल्ल्या बरी जाला. ह्या देखून ती देवाक काल संतावन अर्घां दितात. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण मुंबयतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिचो घोव पॅरालिटीक जावन आसलो आनी 12 वर्सां तावन तो कश्टोन आसलो आनी एका दिसा ती गांवांक गेल्ल्या तवळ तिचो घोव अचानक 3 वरांचे मागणे आयकतना पडलो आनी तांणी कितले उठयल्यारी ताच्यान उठोवंक जालें ना. तवळ तांणी खाटीर न्हिदायलो आनी ताच्या उपरांत ती ताच्या खातीर वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करन आसली आनी 2 मिनिटांनी तो उठलो आनी परत पयल्यांच्या बरी ताणें चलोवंक सुरू केलें आनी हे देवड आजाप ताच्या जिवितांत धन्यदेवान केल्ल्याक ती काल संतावन अर्घां दितात आनी ती प्रत्येक तरान 3 वरांच्या मागण्याच्या आराधना वेळार मागिल्ल्याक आनी देवाच्या उतराद्वारी ताका सकत मेळ्ळी म्हणून सांगूंक खुशी व्हरतात आनी परत एक फावटी देवाक काल संतावन अर्घां दितात.